Like, subscribe, and get notified. बेचे निवडणूक आम्ही जेन्ना पळयतात त्या वेळाचेर रिस्पॉन्स थोडो ज्या विधानसभेत जाता तो थोडोसो कमी आसतलोच हो एक ट्रेंड जावन आसा. पूण म्हजे माहिती आनी जो म्हजो अभ्यास जो आसा तो म्हज्या ह्या पळय मतदारसंघांतल्यान 73 to 75% वोटींग जावपाक जाय अशी म्हाका अपेक्षा आसा. ज्या तरेन आमी कॅम्पेन केल्लो आसा आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान आनी लोकशाहीचो उत्सवान तुमी सगळे सहभागी जावचो असो तरेचो नारो दिल्लो आसा. तो नारो हांवें म्हाका दिसता प्रत्येक सभेक उबारून दवरलो आसा. कारण हांव एकूच गोश्ट सांगता की मत हो आपलो अधिकार जावन आसा आनी ताची अंमलबजावणी जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. प्रत्येक भारतीय जो नागरीक जो आसा त्या नागरिकान एक लक्षांत दवरपाक जाय जो आज आमकां कितें आज मेळटा फाल्यां आज आमी घर बांदतात, रस्ते बांदतात, उदक आमकां जाय, फाल्यां सकाळी खंयचो इंडस्ट्रियल सॅक्टर येता त्या सगळ्यांचो विकास किंवा हें सगळें जाणून जर घेतलो जाल्यार त्या मतदानाचे वरवीं आमकां जाणून घेवपाचें अत्यंत मदत आसा. कारण बरेचशे जाणांक दिसता की म्हाका ह्या मताचो कांय फायदो ना. प्रत्येकाक फायदो आसा. जो एक घर जो मनीस जो घरान जो रावता ताका लागणारे विटो आसतलो, सिमेंट आसतलो, ताजो टॅक्स कितलो आसतलो, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी एनालिसीस करण्याक जर कितें जर आसा तें मतदानाक आसा. आनी म्हणूनच मतदानाक भायर सरून आपली भुमिका आपलो हक्क बजावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान आवर्जून संपूर्ण गोंयकारांक हांव आव्हान करतलो, चलात, उठात, भायर सरात आनी मतदान करात. तुमच्या आवडीच्या उमेदवाराक मतदान करात. प्रियो मतदारसंघातल्या विशयी उलयता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की प्रियो मतदारसंघातल्यान बरेचशे आमी चर्चा बरेचशे ताजेर आमी उर्बाय आमचे खास करून युवक जे आसात, नवे वोटर जे आसात तांकां एक उत्साह हाडिल्लो आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रियो मतदारसंघान भरघोस मतांनी आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या कॅन्डिडेटाक उमेदवार आनी मतदान जातलें अशें म्हाका पूर्ण. Watch on Herald TV.